तेजी जे लेवल आसा न्ही ताका रिस्पॉन्स करपाचे लेवल ना. तुमकां सिंपल गजाल सांगता की आयज तो ITI इंस्ट्रक्टर म्हाका काम करता. हो जॉब मेळपा खातीर तेजे म्हागे सिंहाचो वांटो आसा जें म्हाजें कॉन्ट्रिब्युशन आसा तें खबर आहा. एक गजाल जाली. दुसरी गजाल हेगे भयण म्हाजे फुड्यान 6 वर्सां काम आशिल्ली म्हागे ऑफिस असिस्टंट म्हणून. तिसरी गजाल हेगे जे भावाक हांव म्हयन्या फायनान्शियल हेल्प करतालो. चवथी गजाल तुमकां सांगता हेगे जेन्ना कितें हेगे भावाले पुलिशे प्रॉब्लेम जावं किंवा तेगे लिगल कितें प्रॉब्लेम जावं किंवा तेंच्या जाग्याचे विशय हांव खंबीरपणे तेजे बरोबर रावलो. आनी जेन्ना हो स्टार्टींग बंदरा विशय रेज जालो हो विशय हेणेच रेज केलो आनी त्या वेळाचेर ताका हांवें फोन केलो 3 फोन केले आनी ताका कितें सांगलें की विशय आसल्यार उलोवया आनी काबार करया म्हणून जर तुमकां नाका कितें आसा काबार करया. पूण हेका कितें जालें आशिल्लें हेका पब्लिसिटी स्टंट करपा जाय आशिल्लो एका दुसऱ्या एजेंडा तेका ती प्रॉपर्टी दिवपा जाय आशिल्ली दिसता म्हाका खबर ना. आनी असो स्टँड केलो की सामकें हो संजयान अशें केलां तें केलां तें केलां तें केलां. सो म्हाका ताका विचारपा जाय की जेन्ना खंयच्या मनशाचें कोणी इतकें काम करता किंवा इतकें हें करता आनी जो मनीस परतता सिंपल सांग तुका इतकें कितें केलें तें हांवें सांग तुका आनी तो मनीस परतता तेन्ना ह्या मनशाचेर कितके विश्वास दवरप आनी ह्या मनशाचेर कितकें तेजेर हें दवरप विश्वास आनी तेजे बद्दल कितें मनांत कोणें दवरप हें प्रत्येकान चिंतपा जाय की ह्या मनशा बद्दल उलोवप सुद्दां न्ही तेजी लायकी सुद्दां तेजे बद्दल उलोवपाची जो मनीस इतकी करून सुद्दां विसरता. दुसरी गजाल एक इम्पॉर्टंट म्हाका सांगपा जाय की तो म्हणटा आपूण तो इंस्ट्रक्टर म्हणून कामाक लागला ITI. आतां म्हाका तेका एज्युकेशनाचेर दुबाव पडला की बाबा तो खरेंच कितें शिकयता काय कितें करता काय म्हणून. कित्याक लागून सांग तुमकां तेणें खुबशे आरोप केले. तो एक प्रश्न कितें म्हणतो की हांवें हेका NOC दिली खंयची वॉटर टँका NOC दिली. हांवें क्लियर लास्ट टायम सांगलें आसा की जी दुलबानगर आनी कश्टीमळ हांगसर उदक येना आनी ते प्रोजेक्टाक हांवें आमची प्रॉपर्टी तुमकां मुद्दम दाखयता की ही NOC हांवें PWA दिली आनी तेजें क्लियरली बरयलें आसा. तूं पळोवपाक शकता देर इज आय वील नॉट क्लेम एनी कॉम्पेन्सेशन फ्रॉम द PWA हें तुमच्यान पळोवपा जाता. ही सरळ रिटर्न तेणें जाय जाल्यार ती NOC काडची. म्हणजे अशी लोकांची जी दिशाभूल करता की हें कर संजयान हें केलां तें केलां कित्याक तूं एक एज्युकेटेड मनीस अशें म्हणटा हांव गृहीत धरता आतां जाल्यार तुवें पेपर्स घेवन उलोवपाचें. तूं कितें म्हणटा तें चिऱ्यांचें आमी कमिशन घेता हें घेता तें घेता. कमिशन घेवपाचो धंदो हो तूं करता तुगे भाव करता तुगे बापूय करता. हांव सरळ सांगता कित्याक लागून सांगता आज हे भावाचे कंप्लेनी आहा ITI अंडर हांवें कुडचरे पुलीस स्टेशनाचेर तेगे इन्फॉर्मेशन मागलें आमचे तेगे कोण आमचो सुमीत ना सॉरी सुदीन सत्यवान नायक 9 केसी आहा. कसली केसी मोडतोड एक्स्टॉर्शन ह्यो केसी आहा तेजेर. एक सावड्डे पुलीस स्टेशना वयले उलयता हांव. आतां बाकीचे जे पळय सांगे किंवा केपें कितें आसतलें तें तुमच्यान काडपा जाता आनी दुसरे कोणाचे ब्लेम घालता हे लोकांचे ब्लेम घालता एक्स्टॉर्शनाचे. हो कितें करता हो सुमीत सत्यवान नायक कितें करता हो सुदिनाक यूज करता. तूं आडे रे तूं अशें कर आपूण पळयत तें अशें म्हणून. आतां तुका लास्ट टायम सांगलें आमचे जे अर्बीन जो स्पॉट आहा जो टुरिजम स्पॉट आहा आयज थंय तेणें फाटल्या दिसा मोड तोड केली. तिवूय केस आहा तेजेर गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी डिस्ट्रॉय केले म्हणून आनी तो लोकांचें उलयता. तेजे नंतर ते सविस्तर ताका अरेस्टूय केलो ताका कोर्टाकूय प्रोड्यूस केलो आनी एक्चुली एज ए पंच म्हणून जें कितें थंय लॉस जालें तें हांवें बोललेलें आहा तें ना म्हणचें. आतां तो चिऱ्यांचें उलयता कमिशनाचें उलयता कमिशन घेवपाक आमकां गरज ना. आयज तो म्हणटा आमी गोवा स्पॉन्स श्रद्धा आनी हे ते तेंचे कडेन आमी कमिशन घेता म्हणटा. पळय आमचे कडेन जें आमी करता न्ही गजाली ज्यो आमी रिलेशनाचे करता आयज आमचे कडेन सगळ्या कडेन रिलेशन बरें आसा. तितून फॉमेंटो जावं सेजा जावं बाकी खंयचीय कंपनी तूं नांव घे जें आमचे सावड्डे आशिल्ली ते प्रत्येक कडेन म्हागे लिंक आसा की एक रिलेशन जेन्ना तांकां गरज पडल्यार तेन्ना आमी तांकां जें कितें पंचायतीन जाता आमच्या सरपंचान आमी पंचायत बॉडीन तांकां हेल्प केल्लें आसा. आमी हॅरेसमेंट कोणाक करूना. लास्ट वेळा जेन्ना 17-22 आशिल्ले आमी ऑपोजिशन आशिल्ले पूण त्या वेळाचेर जे ऑफिसर जे आसा किंवा बाकीचे जे गव्हर्मेंट ऑफिसर आहा तेणी आमकां संपूर्ण हेल्प केल्या कित्याक आमचे कडेन तेंगे रिलेशन बरें आशिल्लें म्हणून. पूण जेन्ना रिलेशन बरें तुवें काम ऑटोमॅटीक जाता आनी हो आमचे एक्स्टॉर्शनाच्यो आनी हेज्यो गजाली उलयता. दुसरी गजाल सांग तुमकां ही जी तेंची ऑर्डर आहा डिपार्टमेंट ऑफ मायन्स हेजी बापायची आनी सुदिनाचे जे कोणाक दुसऱ्याली प्रॉपर्टी तो ओनर हांगा रावना तेगे प्रॉपर्टीचे हे काडून कोरींग आमचे तें मेटल खडी म्हणटा ताका खडी काडून तेणी विकली आनी हाका रेड हँडेड धरलो आनी तेजी जवळ जवळ 32 लाख रुपया पळय तेजें कॉम्पेन्सेशन आहा. हे मॅटर कोर्टान चलता अजुनी. तेन्ना तुमी जेन्ना इतकी बुडलेले आहात म्हाका ते खातीर सांगता तुका ह्या मनशाचेर आनी हेजेर उलोवपाची गरज नाशिल्ली म्हणून. कित्याक ह्या गांवांत सगळें खबर आहा हे कितें म्हणटा ते.
आयज तो देवळा ताका आमी अध्यक्ष केलो, आमीच केलो ताका अध्यक्ष, कितें तरी बरो एज्युकेटेड आसा अशी ग्रेड धरता आतां हांव, म्हाका खबर ना, ताका म्हाका डावट पडला आतां की हो कितें तरी बरें करतलो म्हणून. तूं स्वताची जेन्ना देवूळ हें करपा रिपेर करपाची ताका दिसलें, अरे ताका एक प्रोसिजर आसता, ताका जी तुज्यो एग्जिक्युटीव आमचे जनरल बॉडी म्हणना, आमचे एक एग्जिक्युटीव कमिटी आसता, ताका तुवें कॉन्फिडन्साक घेवची पडटा आनी संमती घेवन पडटा. आयज 3 जाणां तो घेवन ते करता, बाकी 4 जाण ताका इवन ते सेक्रेटरी म्हणून बाकीचे जे पदाधिकारी ताचे बरोबर ना, तो डायरेक्ट करता. कित्याक करता? तेणें टेंडर काडला आनी आपल्या एक मनशा दिलो, अरे ताका टेंडर फ्लोट कर, इट इज अ 10 जाणां प्रॉपर्टी दी, तुका जाय ताका तूं टेंडर दिवपाक शकना, तूं कॉल आउट कर टेंडर, हो प्रोसिजर आहा. तुका ताका जाय ताका दितलो आनी बाकीची कमिटी तुका सपोर्ट करतली, तशें पॉसिबल ना. म्हणजे कितें आसा, एक तो कित्याक करता हें करता हें तुमकां खबर आहा, पूण हे इतके आसून जे चोराच्या उलट्या बोम्मा पळय म्हणटा न्ही, तशी एक गजाल जाल्ली आसा. तेन्ना म्हाका तेजेर चड उलोवपा ना, जें कितें उलोवपाचें आहा तें ताका तुमचे कडेन वीथ प्रूफ उलयल्लें आसा. जे NOC बद्दल त्या भावाची ज्यो कंप्लेन आसा तेजे बद्दल उलयल्लें आसा, इवन जी ऑर्डर आहा मायन्साची तेजे बद्दल हे विथ आमी पेपर उलयता. तुमकां जाय जाल्यार पेपर डिपार्टमेंटाच्या काडपा येता ना, तुमकां पेपर दिता जाय जाल्यार. म्हणजे इतकी हे बुडलेले लोक आसता न्ही आमचे उलयतात, अरे आख्खी गांवां खबर आहा, अरे तुका सपोज बंधारा सपोज अगेन्स्ट आशिल्लो, आमी तुगे घरा कडेन गेले, आमचे बरोबर राव तूं म्हणून, तुजी घरा कडेन तुजी फॅमिली मेंबरां मेळ्ळे, काबार करया म्हणून विशय. तूं आज एक स्टेटमेंट काडना, ओपन स्टेटमेंट काडना, तूं आमचे बरोबर येना. संजयान पळय जे आज पळय कितें सांगलो तितल्यान सगळे बरोबर आहा आनी ताका सगळे लोकांचो सपोर्ट आहा आनी सगळे लोकांनी ताका हें केल्लो आहा. आनी हे पळय भायल्यान पळय हें उलयता जे बंधारा विशय हेणी चोपत हाडून हेच तांकां जागे दिता हें करता तेंय बी लोकांक सगळें खबर आहा. म्हणून लोक कितें आहा तेंचेर भाव खूब बेजार आहा आनी हे आतां घुसपटल्याक हांकां कितें सांगप कितें करप लोकांक तें कळना. त्या खातीर हे नाका आसलेले हांगसर कौन करून लोकांक बेसडोवपाक पळयतात.